कळंगूटे सिलिंडराचो स्फोट जावन 3 घरांक उजो लागलो. उज्यांत घरांत दवरिल्ल्या सामानाचो लासून गोबर जालो. सुदैवान कोणाकूच मार बसूंक ना. ही घडणूक बिरेस्तारा रातया 10 सुमार घडली. भाड्यान दिल्ले एका घराच्या कुडीत सिलिंडर फुटलो आनी अख्ख्या घराक पेट घेतलो. स्फोटाचो धपको तेंकोन आशिल्ल्या 2 भाड्याच्या घरांतल्या कुडीत जालो. 3 भाड्याच्यो कुडी उज्यान लासल्यो. उजो पालोवपी दळान सुवातेर धांवन उजो पालयलो, पूण एका घरांतल्या सामनाचो लासून गोबर जालो. हेर 2 कुडींतल्या सामनाचे बरेच लुकसाण जालें. घर धनयाच्या आलमारीन दवरिल्ल्या दोक्युमेंताचो लासून गोबर जालो, जाल्यार भांगरा वस्तूचें जायते लुकसाण जालें. अदमासान घरच्या धनयाक लाखांनी लुकसाण सोंसचें पडलां. पळयात आमचो सिटीजन पत्रकार निलेश गोलतेकारान धाडिल्लो उजो लागपी घडणुकेचो व्हिडिओ. होटल में फोन करने का हमारा होटल में. अरे यार ओए करंट डालने का रे उधर. ओए करंट भी रे तो ए लग गया रे, करंट भी लग गया, देख देख ओए करंट भी लग गया यार, करंट भी लग गया. ए फायर फायर का कॉल करना. कॉल करेगा, कॉल करना, कॉल करना बोलेगा तो आएगा क्या? करना मांगता है ना, दूसरा को क्यों बोल रहे है कि नहीं? इधर ना. गोवा 365 खातीर कळंगूटच्यान समीप नार्वेकार.